प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुआची पांचवी चीट 43-48 पर्यंत. आनी पयलें आमी आतां देवाचें उतर आयकुया. दुस्मान सोबे मोग तुजे पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेष करतलोय अशें सांगलेले तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, स्वर्गीचो तुमचो बाप आपलो सूर्य वायट तशें बऱ्या मनशांचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीत तशें खोट्या मनशांचेर घालता. देखून तुमी ताची भुरगीं जावच्याक तुमच्याय दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडा पीड दितल्या पासत मागात. तुमचो मोग करतल्याचो तुमी मोग करशात जाल्यार कसली तुमकां मोजरी मेळप? दोन वसूल दारूय तशेंच करिना. आनी तुमच्या भाव भयणीकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार वर्षे कितें केलें तुमी ऑन भावार्थी लेगून अशेंच करताय की ना? म्हणटच जसो तुमचो स्वर्गीचो बाप सोंपून तशीच तुमी सोंपून जाया. प्रेरीच्या भाव भयणीनो, आयच्या शिवर्तमानान आमकां जेजू एक बरी शिकवण दिता. तो दुस्माना सोवें कसो मोग करूंक जाय तो. आनी जेजू कितें म्हणटा? स्वर्गीचो तुजो बाप आपलो सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशांचेर उडे सो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच खोट्या मनशांचेर घालता. देखून तुमी तांची भुरगीं जावच्याक तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ह्या संवसारांत आसा कोण ना कोण आमकां दुखयतलो. आमी दुसऱ्यांक दुखयतल्या लोक आमकां दुखयतलो. पूण आयज जेजू कितें म्हणटा? आमी फकत आमी मोग करीत जाल्यार जो आमचो मोग करता. ह्या संवसारांत आमकां कितलो लोक आसता? आमच्या फॅमिलीन आमचो घोव, आमची बायल, आमची भुरगीं, आमची पांयमांय सगळीं आमचो मोग करतात आनी आमी तांचो मोग करता. पूण आमचो शेजारी एक वायट मनीस आसत जाल्यार, आमचो आमकां गायो सोता जाल्यार, कसोनस आमकां त्रास दिता, आमचें भाट बेसां ताणें मातशें चोरून मातशी आपली आपची वण ती बांदून आमचें आमच्या भाटान येयला जाल्यार कितलें वायटपण जाता. कितलें आमी तांकां वायट आशेता आनी खरेंच आमी तांचे दुस्मान जाता. पूण ह्या संवसारांत आमी 4 दिसांक रावपाक आयल्या आनी ताजे उपरांत सासण्याची दिवीक आमी जेजू बरी रावपाक तयार आसा जाल्या, खरेंच आमी देवाची भुरगीं जाल्या, तर आमची चोत्राय जावंक जाय जेजूचेर, आमची चोत्राय जावंक जाय त्या देवाच्या राजाचेर. आमची चोत्राय आसूंक जाय जें देवान आपल्या उतरान सांगलां. आनी आयज ताज्या उतरान जेजू कितें म्हणटा? तो म्हणटा, तुमी फकत जो तुमचो मोग करता तांची तांचो मोग करीत जाल्यार तुमी तुमी कितें बरें केलें? दोन वसुलदार पातकी लोक अशेंच करता. संवसाराचो लोक जो जेजू वको ना तोच करता. जो तांकां बरें करता तो तांकां तीं तांकां बरें करता आनी जेन्ना ता कोण वायट करता तीं तांकां वायट करता. पूण आमी जेन्ना खरेंच आमी जेजूचे फाटल्यादार म्हणटा, खरेंच आमी जेजूचे शिस्त म्हणटा, आमी देवाची भुरगीं जाल्यां जाल्यार जेजूचे वरवीं, तर आमी दुसरे भाशेन आसूंक जाय. आनी केन्ना आमी दुसरे भाशेन जाता? जेन्ना आमी आमचो दुस्मानाचो मोग करता, जेन्ना खरेंच आमी जो मोग आमी आपणायला जो जेजून आमकां आमच्या पवित्रात्म्या उदेशी आमचे भितर तो आमच्या काळजान उतयला, तो मोग आमी दुसऱ्यांक पावंक पावता. भाव भयणीनो, एका काजारी जिवितान केन्नाय घोव बायलेक खूब त्रास दिता, पियेता, सोरो पियेता, त्रास करता, गायो सोवता, केन्नाच कितें बरें उतर दिना, तेन्ना बायल कितें करतली? बायल म्हणटली, ह्या कसल्या घोवाक बरें बरें काजार जालें, म्हजे बरो मनीस आयल्लो म्हज्या जिवितान, हांव काजार जातली आनी कितले मनीस आयले म्हाका वखताले. पूण आतां जेन्ना आमचें काजार जालें, खरेंच आमी स्वतमान ना की खरेंच एक आमच्या क्रिस्तांव जिवीत आनी क्रिस्तांव काजार जावन आसा 3 मनशां मदें, घोव, बायल आनी जेजू. आनी जेन्ना आमी वो आमचो घोव आमची बायल कसले त्रास दिता, तेन्ना आमी आमच्या जेजू कडेन वचूंक जाय आनी जेजू सांगूंक जाय, जेजू ह्या काजाऱ्या जिवितान तूं हाय, हांयें हें काजाऱ्यान जिवीत तुज्या वजीर घेतलां, इगोरच्या मातेर फुड्यान घेतलां, आनी देखून ह्या वेळार म्हाका तुजो आदार जाय, तुजी कृपा जाय. आनी म्हाका हो म्हज्या घोवाक या म्हज्या बायलेक जो त्रास करता म्हाका तांचो तांकां मोग करपाक, खरेंच म्हाका तुजो मोग दाखय आनी खरेंच
प्रेजेंस भोवितात्म्य मनशी आमी वो मोग आमच्या घोवाक आमच्या बायलेक जो त्रास दिता आमी दिवंक पावतले. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी एका फॅमिलीन आसता आमची भुरगीं केन्ना आमकां त्रास दितात, बाय माय भुरग्यांक त्रास दितात, आमची सासूमाय सासूपाय आमकां त्रास दिता, तेन्ना खरेंच आमी ती आमची दुस्मान. एके भाशेन दिसता आमी की दुस्मान आसात म्हणून, पूण एके भाशेन जेन्ना जेजू म्हणटा तुमचो दुस्मानाचो मोग करात, दुस्मान कोण जाता जो आमकां त्रास दिता, जो आमची आड वेता, आमकां मोग दाखयना. पूण जेन्ना आमी खरें जेजूच्या पाटलावदार आसा, जेजूक आमी सत मानता, जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलता, तेन्ना जो लोक आमकां आमचेर वायट कोत्ता, आमकां आमचे आड येता, तेन्ना आमी ताका जेजूचो मोग दिता. आमी मोग दुसऱ्यांक दिना की ती आमकां बरें कोत्ता म्हणून, पूण जेजून म्हाका मोग केला, खुर्सार म्हजे बसत मेला, आनी ताणें म्हाका सगळीं म्हजी पादकां बोगसून म्हाका सगळें बरें स्वर्ग उकटें केलां. देखून हांव जा जो लोक म्हाका त्रास दिता तांचो हांव मोग कोत्ता. भाव भयणीनो, जेन्ना खरेंच आमी जेजूचे पाटादार जाता, जेजूचें उतर आमी पाळटा, पवित्र आत्म्य उदेशी आमी दुसऱ्यांक जो आमचेर आड येता तांचो मोग कोत्ता, आमी खरेंच जेजूक दाखयता, खरेंच आमच्या स्वर्गीच्या बापाक दाखयता की आमी ताची भुरगीं म्हणून. भाव बिश्टी, आमी म्हणली भुरगीं म्हणून देवाचीं भुरगीं, आमी देवाचीं भुरगीं जायना. आमी फकत मिसाक गेलीं म्हणून, आमी मागणें केलें म्हणून, आमकां आमचो बातीस जाला म्हणून, आमी क्रिस्तांवचें नांव आहा म्हणून आमी देवाचीं भुरगीं जायना. जेन्ना आयज जेजू म्हणटा आमकां, तुमी जेन्ना तुमच्या दुस्मानाचो मोग कोत्ता तेन्नाच तुमी देवाचीं भुरगीं जाता. आनी आयज भाव भयणीनो, ह्या उतराचेर आमी नियाल करुया, आमच्या जिवितान आमी पळोवया कितलो लोक आमचेर आडयला, कितलो लोक आमचो दुस्मान जाला, कितलो लोक आमी लोकांनी आमकां वायट केला आनी आमी तांकां वायट केला. पूण जेन्ना आमी खरेंच म्हणटा आमी खरेंच जेजूचे पाटलावदार, खरेंच आमी जेजूचे सत मानता, खरेंच आमी जेजू देवाची भुरगीं जाल्या, तेन्ना आमी आमच्या दुस्मानांक, आमच्या फॅमिलीन, भायर शेजाऱ्यांक जो कोण आमचो दुस्मान आसा तांचो मोग करपाक आमी फुडें सरतले, तांकां कितें बरें तांच्या जिवितान फुडें करपाक आमी फुडें सरतले. आयज ह्या शिवर्तमानाचेर आमी नियाल करुया, खरेंच आमी आमच्या सर्गीच्या बाबाक दाखोवया की आमी ताची भुरगीं म्हणून आमच्या दुस्मानाचो लेगून मोग करपाक. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव अशी जातलो. तुमकां सगळ्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा.